In order to provide platform for women and to generate income, Tarang organized artisan bazaar of self-help groups and individual entrepreneurs at Ministers Braganza Garden opposite Collectorate Office Panjim on the occasion of Shikmo Parade. बायल मनीस जेन्ना आपले स्वताचे कितें तरी आवडीचे करपाक सोदता तेन्ना तिका खुबशे चॅलेंजीस आसता, म्हणल्यार घराचे सगळे सांबाळपाक जाय, सगळ्यांक पळोवपाक जाय, त्याच बरोबर आपली जी इच्छा आसा, आपली जी आवड आसा ते करपाक जाय. सो हांव सगळ्या ह्या बायलांक एक खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करतां आनी तांकां सलाम करतां की तेंच्यांनी आपले आवडीचे कितें ते करपाक ते आयज फुडें सरल्या. आनी आमी हांगा आर्टिजन बाजार बाय तरण हें ऑर्गनायज केलां. आमी एवरी टायम कार्निवाल, शिगमो अशें जेन्ना सण आसता पणजेन स्पेशली, तेन्ना हांगा स्टॉलां घालता आनी बायलांक सपोर्ट करता, तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिता की तांचे प्रॉडक्ट्स हांगा डिस्प्ले जावन तांकां कितें तरी एक इनकम जनरेट जावचो म्हणून. सो त्याच एक तोच एक प्रयत्न आसा हांगा तरंगाच्या तर्फे. आनी हांगा तुमी पळयतली आमच्या बरोबर सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसा, इंडिविज्युअल बायलां आसा, वुमन एंटरप्रेन्युअर्स, दे हॅव क्रिएटेड सच लवली प्रोडक्ट्स, डिफरंट आर्टिस्ट हॅव पार्टिसिपेटेड. सगळ्यां कडेन मुजरत मागता की तुमी येवचे, जी शिगम्यांक तुमी येतलीच हांगा पणजे पळोवपाक, तर हे मिनेझीस ब्रागांझा गार्डन ऑपोजीट टू कलेक्ट्रेट ऑफीस आमचें हें सेटअप आसा. अराउंड 50 वुमन एंटरप्रेन्युअर्स आर पार्टिसिपेटींग हियर. सो सगळ्यां कडेन विनंती, कळकळीची विनंती, ह्या बायलांक तुमी सपोर्ट करचे, कित्याक खरेंच तांकां वालोर आसा. म्हणटा की पयस इच्छा तर सगळ्यांचीच आसता कितें तरी करपाक जाय म्हणून, पूण जी आपली इच्छा करपाक एक्शन घेता पळय ताका आमी सलाम आनी ताका सपोर्ट करपाक जाय. सो इतलेंच मागता सगळ्यां कडेन की तुमी येवचे आनी ह्या आमच्या जे मेंबर्स हांगा तेंच्यांनी स्टॉल्स घातला तांचे कडेन तांकां सपोर्ट करचे आनी तेंचे प्रॉडक्ट्स पळोवचे, तांकां फिडबॅक दिवचो आनी पर्चेस पूण करचे. आमचो म्हापशेचो ग्रूप आसा आदी नारायण, आमी म्हापशेसून येयल्ली आसा आनी आमकां हांगा सरकारान एक स्टॉल घालून दिले, तेचे आमी उपकार मानतात सरकारचे. कित्याक आमकां नाल्यार खंयसर बायलांक कितें करूंक मेळना आनी हे एक निमित्त साधून आमी हे आमचे प्रॉडक्ट आमी दिवंक सोदतात लोकांक. आनी कितें इम्पॅक्ट जाता अशें, कितें आमच्या कल्चराचे, गोंय कल्चराचे एक ऑपॉर्च्युनिटी देतात कशें कितें म्हणून? आमचे एक शिगम्याचे कल्चर आसता, ते पळोवन सगळे लोक एके कडेन जमतात आनी तेन्ना आमचो प्रॉडक्ट हो तांकां आमकां विकपाक मेळटा, ताका दाखोवंक मेळटा आमकां कितें आमकां गोंयच्या बायलांक येता ते. आमचो एक होममेड केटरिंग बिजनस आसा, ताचें नांव आसा सना लाजवादी फूड्स. आनी आमचे खूब सारे प्रॉडक्ट्स आसता, नॉन वेज, वेज, आमी धाकटे धाकटे बर्थडे पार्टीज ऑर्डर्स घेता आनी आमचे प्रॉडक्ट्स आसता वेज, नॉन वेज, स्नॅक्स, फूड. आतां सुद्दां आमी कटलेट हाडलेले आसा, वेज समोसा, चिकन समोसा, प्रॉन समोसा, सो खूब कितें आसा आमच्याशीन. आतां सुद्दां बिरयानी आसा, जायते आयटम आमी करतात तशें वेज, नॉनवेज सगळें. आनी आमचे शिगम्याक आतां आमी स्टॉल घातलेलो आसा. हो एवरी इयर आमी शिगमो आसता, कार्निवल आसता, कितेंय आसता इवेंट बारीक बारीकशे, ताका आमी स्टॉल्स घालता. आनी कितें इम्पॅक्ट आसा शिगम्याचे स्टॉल घातल्या परेन? सेम थींग, इम्पॅक्ट इज इन आमचे बिजनस वाडटा, आमचे आमकां ट्युरिस्ट येता हांगा, जशे हांगा खूब सारे लोक येता, भायले सुद्दां लोक येता, सो तेंच्या वांगडा सुद्दां आमची ओळख पडटा. सो तेन्ना अशें जाता की भायले लोक येतात, ते लोक आमचे कार्ड बी व्हरता आनी आमकां जायते हॉटेलासून ऑर्डर न करता आमकां आमकां कॉन्टेक्ट करता आनी आमकां मागीर ऑर्डरी दिता. कित्याक आमचें कशें आसा की आमची महाराष्ट्रीयन बी दोन दोनूय फुडांनी कशें. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट राजू वेंकटेश, पणजी.